सगळ्या तुमकां प्रेस पावांक आयच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्सांत मायमोगाचो येवकार. म्हजें नांव एशलन रॉड्रिगीस, RGP यूथ प्रेसिडेंट, तशेंच आमचो नॉर्थ गोवा कॉर्डिनेटर, यूथ कॉर्डिनेटर मायकल किरोस, तशेंच गौरन कामत आमचो केपें यूथ प्रेसिडेंट, तशेंच सावथगोवा कॉर्डिनेटर. आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण की आमी फाटल्या कांय दिसांनी जें कितें घडलां ताचेर एक धांवती नजर आमी घालया. जें स्कुलांनी घडलां, ओके, कित्याक जें घडोवंक जायना आसलें तें आयज स्कुलांनी घडटा आनी आयज भुरग्यांचेर हेजो भरपूर वायट परिणाम हो जाता. जेन्ना आमी म्हणटाय स्कूल इज द सेकंड होम, जाल्यार भुरगीं ह्या स्कुलांनी आयज सेफ कित्याक नाय, कित्याक तेंचेर जायते हॅरेसमेंट जाता, टॉर्चर जाता, तांचेर जायते प्रेशरायज जाता. मॉलेस्टेशन केसीस जायत्यो रिपोर्ट जाल्ले डिफरंट पुलीस स्टेशनाचेर. आयज हें कित्याक घडटा आनी आयज हेजेर एज्युकेशन मिनिस्टर आनी आमचो गोंयचो CM हेजे कितें अजुनूय सायलंट आहा. जे अजून एक स्टेटमेंट वाचून ताजो ना, कित्याक इतल्याच कळटा की हो एज्युकेशन मिनिस्टर म्हणून मात पासून सिरियस ना. कित्याक आयज जें घडटा अजुनूय भुरगीं रिपोर्ट जायनाय पुलीस स्टेशनाचेर, पूण हें घडटा अजुनूय. कित्याक आमकां जायत्यो कंप्लेनी येयल्लो आहाय की हेजेर आमकां त्रास जाताय, की भुरग्यांक त्रास जाताय आनी आमी इनडायरेक्टली जेन्ना मॅनेजमेंटा खंयच्या हेका आमी क्वेश्चन करपाक ट्राय केले तेन्ना ते आमकां गुणायन सांगपाक लागले, विच इज टोटली रॉंग. आयज भुरग्यांक एक सेक्युअर म्हणटें ना. जेन्ना स्कुलान शिकताय तेन्ना तांकां फ्री आसूं जाय मायंड उलोवपाक, तांकां कसलीच भिरांत तांच्या मनां आसूं जायना. जेन्ना फाटल्या दिसांनी जे इन्सिडेंट घडले तेन्ना खंय तरी भुरगीं भिवून घरा रावली आनी खंय तरी स्कुलां वचपाक ती पावनाय. जेन्ना हो मेंटल सपोर्ट जो तांकां जाय आसलो तो मेंटल सपोर्ट तांकां मेळ्ळो ना. खंय तरी ते मेंटली प्रेशरायज जाले आनी ह्या कारणाक लागून खंय तरी ही भुरगीं स्कुलां वचपाक उरलीं. तशेंच जेन्ना भुरगीं स्कुलाक वयताय तेन्ना दर एका आवय बापाचें एक सपन आसता आनी तें म्हणल्यार खंय तरी आपणाक भुरगो शिकतलो, व्हड जातलो आनी खंय तरी आमचो हो घोराबो तो मुखार वतलो. आयज जेन्ना हे इन्सिडंट्स जेन्ना हे घडटाय तेन्ना खंय तरी पेरंट्सां पासून एक दुबाव पडटा मनान, कोणाली भुरग्याक स्कुलांनी धाडपाचें वो ना. कित्याक पेरंट्साय भिलोले आहाय, भुरगीं भिलो आहाय, ते भाशेन पेरंट्साय भिलो आहाय. तेन्ना हो जेन्ना पेरंट्सांक आपल्या भुरग्यांक त्या स्कुलान धाडटाय तेन्ना टिचराचे हो सगळ्याचें काम जाता की तांकां जो मेंटल सपोर्ट दिवपाक जाय तो दिवपाक आनी तांकां बरे भाशेन तांकां ट्रीट करपाक आनी तांकां उतून इस्कुलान येवपा सारकें मन त्या भुरग्यांक जावपाक जाय. सो आयज इस्कुलान तांकां ते येता आसतना तांकां ते अनकम्फर्टेबल फील जावपाक जायना दर एकल्या भुरगीं. सो आमची इतलोच डिमांड आहा की हेजेर CMाक एक धांवती नजर घालपाक जाय, जो अजुनूय तेजो स्टेटमेंट ना. फाटल्या दिसांनी इतले स्टेटमेंट जाले आमचे RGP वुमन्स विंगा पासून फाटल्या दिसांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली जितून ऑलरेडी सांगलेले की कशे भाशेन चेडूं भुरग्याचे जो त्रास जाताय ते ऑलरेडी सांगलेले, पूण अजुनूय हेजेर कांय स्टेटमेंट ना. सो आमी इतलेच मागताय की हेजेर एक स्टॉप जावपाक जाय. जें कितें घडटा ताचेर एक स्टॉप येवपाक जाय आनी सगळें स्मूथ फंक्शनिंग जावपाक जाय आनी भुरग्यांक शिकता आसतना एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशनांनी कसलो त्रास हो जावपाक जायना. सो मागता गव्हर्नमेंटा लागीं जे फाटल्या दिसांनी जे ऑलरेडी जे भुरग्याक जो कशे भाशेन त्रास जाल्लो काणकोणच्या वाठारांचो इन्सिडंट घडला ताचेर एक ब्रीफ एक्सप्लेनेशन दिवपाक. एसलन बाबान तुमकां इन डिटेल्स सांगला आसलें की एक्चुअल फॅक्ट कितें जाला तो स्कुलांनी, कशे रितीन भुरग्यांचेर पनिशमेंट जाता, हरेसमेंट जाता तें. सो सांगपाचें म्हणल्यार ज्या स्कुलान भुरग्यांक ज्ञान मेळपाक, शिक्षण मेळपाक त्या स्कुलान भुरग्यांक पनिशमेंट मेळटा आनी अशे रितीन जेन्ना पनिशमेंट मेळटा तेन्ना भुरगीं खंय ना खंय भिता. सो हो भंय खंय तरी बंद जावपाक जाय. सो सांगपाचें म्हणल्यार जेन्ना एक गव्हर्नमेंट लॉ काडटा सेक्शन 17 की भुरग्यांचे हरेसमेंट जावपाक जायना, तांकां पनिशमेंट जावपाक जायना आनी दुसरी म्हळ्यार मेंटली तांचे हरेसमेंट जावपाक जायना, जाल्यार ह्या स्कुलांनी आज घडटा कित्याक हाजेर खंय तरी इन्क्वायरी करपाक जाय. सो दुसरी म्हणल्यार कालचो एक
15 दीस पयलींचो इन्सिडेंट सांगता बलराम स्कुलाचो. जो 13 वर्साचो भुरगो जेन्ना तो सराक क्वेश्चन करता की बाबा आपूण स्कूल काबार जातली की नेक्स्ट प्रोग्रामा सो आपूण केन्ना येवपाचो, जाल्यार तो सर तो त्या भुरग्यांक मारता आनी अशे रितीन मारता की मोपान मारता. आनी इतली भुरग्याची क्रिटिकल कंडिशन एक वीक तो हॉस्पिटलान डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मडगांव ताचो एडमीट जाता. सो हे खंय बंद जावपाक जाय. दुसरी म्हणल्यार एवरी स्कुलान सेक्युरिटी आसपाक जाय. आजकाल स्कूल प्रिमायसिसा कंपाउंड आसा कोणूय येवपाक शकता, नाका ती केसीस जाता, कितें वायट जावपाक शकता. सो हे खंय ना खंय बंद जावपाक जाय. आनी तुमी पळोवपाक शकता आसतले की आमची जी स्कूल्स आसा ती चडांत चड रस्त्याच्या सायडीन आसा. सो थंय तुमकां ट्रॅफिक सेल दवरपाक जाय. तशेंच फाटल्या दिसांनी जे ऑलरेडी स्कुलांनी घडला जे गर्ल मॉलेस्टेशना जे इश्यूज आमकां फाटल्या दिसांनी आयकून येयले तेजेर आमी एक ब्रिफली आमचे एक धांवती एक नदर आमी घाल्या. आनी कित्याक ही धांवती नदर कित्याक म्हणल्यार जे स्कुलांनी तें घडलां आनी जें घडोवंक जायना. सो आयज हितून गव्हर्मेंट फेलियर जाल्लो आहा. सो हे बाबतीन मायकल बाब तुमकां एक्सप्लेनेशन दितलो हाचेर. सो तुमकां सगळ्यांक येवकार. आमच्या RGBच्या जे प्रेसिडेंटान बाबा एशलॉनान तशेंच आमच्या जो काणकोणचो यूथ विंग प्रेसिडेंट आसा सो तेणे तुमकां ब्रीफ केलेले आसा, सांगलेले आसा. सो म्हाजे मेन हे आसा की आयज आमची जी तरणाटी आसा, जी यूथ आसा ती सेफ ना. सेफ्टी म्हणटा ती आमच्या गोंयांत ना. आनी ह्या सेफ्टी गोंयांत जी भुरग्यांक आमकां दिवपाक जाय ती कोणी दिवपाक जाय. ती दिवपाक जाय आमच्या सरकारान. जो बीजेपीचो सरकार आसा जो आयज कमी पडलेलो आसा आमच्या ह्या भुरग्यांक, ज्या तरणाट्यांक ही शिकवण जे स्कुलांनी ते शिकपाक वयतात, बरी शिकवण ते शिकपाक वयतात, पूण खंय तरी ते जे पॉलिसीज तेंकां करपाक जाय जावं तेंचे म्हणलेल्या भाशेन सेफ्टीचे वयर जावं एज्युकेशनाचे वयर ह्या हितूंतून ते खंय तरी आमचे हे सरकार कमी पडलेलो आसा. सेकंड गोष्ट म्हणलेल्या भाशेन फाटल्या दिसांनी आमचे जे वुमन विंगसाची हांगा जो प्रेस कॉन्फरन्स जाल्ली तेंच्यांनी तुमकां सांगलेले कशे भाशेन आमचे जे आमची भयणी ज्यो आमच्यो गोंयची तरणाटी चेडवां तेंचेर कितल्योच केसीस मॉलेस्टेशनाच्यो जाल्ल्यो आसात. खुबश्यो अश्यो गजाली घडलेल्यो आसात ज्यो घडपाक जायना, पूण कांय कारणान त्यो घडटात. आनी आमचो हो एज्युकेशन मिनिस्टर तसोच आमचो CM हेचेर दोळे तेजे खंय तरी बंद जाल्ले आसा. तो एक कांय तेजेर जाप कांय आन्सर दिवपाक पळयना. आनी खुबश्यो अश्यो गजालींक लागून आयज आमकां उलोवचें पडटा आनी आमकां क्वेश्चन जावं आमकां आन्सर हेका रेज करचो पडटा आमचे हे प्रश्नांक लागून. सो दुसरें आमचे तुमी पळयलात तशेंच आमचे आख्खे गोंयभर भुरगे कितले खुबश्यो केसीस अश्यो आसात त्यो सांगपाक सोदतात पूण तेंचे आयकपाक कोण सोदिना. खुबश्यो चेडे जावं चेडवां ज्यो अश्यो खुबश्यो गजाली आसात ज्यो भितून लिपोवन उरलेल्यो आसात. तेंकां जर ते स्कुलांनी बसून सांगपाक सोदतात जाल्यार त्यो सांगपाक तेंकां कोण आयकपी ना. तशेंच सरकारान तेंकां कांय अशे फेसिलिटी केलेली ना ज्यो जे करून म्हणलेल्या भाशेन तेंकां आयकपाक जावं तेंचे प्रॉब्लेम अंडरस्टँड जावपाक. सो हे खंय तरी चेंजीस जावपाक जाय. स्कुलांनी आमचे जे तरणाटे शिकतात आयज आमची आवय बापूय जे स्कुलांनी भुरग्यांक धाडटात एक कितें म्हण धाडटात बाबा एक पयले आमचे एक घर आनी दुसरे सेकंड होम म्हणटा ते आमचे स्कूल. ज्या स्कुलांनी आमच्या भुरग्यांक आमी धाडटात त्या स्कुलांनी आमच्या भुरग्यांक बरी शिकवण मेळपाक जाय. तशीच आमच्या गव्हर्नरान तुमकां सांगला स्कुलांनी सेक्युरिटी जावं कितें कितें प्रोवायड करपाक जाय. कित्याक आयज खुबश्यो अश्यो गजाली आसा आमच्या स्पेशली आमचे गर्ल्स हॉस्टेल आसतात जावं स्कूल्स आसतात खुबश्यो अश्यो गजाली घडटात ज्यो घडपाक जायना. आनी आमी स्पेशली रिक्वेस्ट करतात आमचे आख्खे गोंयचे जे तरणाटे आसात चेडे जावं चेडवां तुमचे जे मुद्दे आसात तुमचे जे कितें प्रॉब्लेम्स आसात ते तुमी भायर काडपाक जाय, तुमी सांगपाक जाय. आनी आमी हे सरकारा कडेन मागता की हो जो बीजेपी सरकार आसा प्रमोद सावंत सरकार आसा तो तूं एज्युकेशन मिनिस्टर आसा एक कितें तरी अशें तेंकां पॉलिसीज जावं तेंकां तेंचे प्रश्न आयकपाक तेंचे प्रश्न सजमोवपाक कितें तरी अशें स्टेप तुमी ह्या सरकारान घेवपाक जाय. तशेंच आमी
ह्या तरणाट्यां कडेन आख्खे गोंयभर जे यूथ आसा तांकां आमी रिक्वेस्ट करता आयज आरजीपी यूथ विंग आमी सदांच फुडें आसतले तुमचे प्रश्न जाणा जावन घेवपाक, तुमचे प्रश्न अंडरस्टँड करपाक, तुमचे प्रश्न समजून घेवपाक आनी तेका लागून आमी मागता तुमचे लागीं की तुमी भायर सरचे उलोवचे आमचे आख्खे गोंयभर अशे यूथ विंगाचे प्रेसिडेंट जावं स्टेट लेवल टीम आसा सगळे आसा तुमकां जर दिसता सरकारा कडेन तुमी उलोवंक सोदिना जावं सरकार तुमचे आयकना ऑब्वियसली तुमी आमकां सांगात आमचे खुबशे अशे भुरगे आसात तरणाटे जे आमी रावतात तुमचे कडेन कनेक्टिविटी करपाक तुमचे कडेन उलोवपाक आनी तुमचे कडेन मागतात तुमी तुमचे प्रश्न आमच्या एका स्टेट लेवली टिमीक नाजाल्यार आमचो प्रेसिडेंट आसा आमचो गोंयचो आरजीबीचो एशलोन भाव तशे डिफरंट आमचे आख्खे गोंय वाठारांत आमचे यूथ विंगाचे प्रेसिडेंट आसात सो तांकां तुमी सांगचे कित्याक तुमचे प्रश्न आमच्या हेका आमकां आमी इम्पॉर्टन्स दिवपाक आमी तुमकां आसात हांगा कित्याक आमकां जाय तुमी आमकां सांगलेले कित्याक आख्खे हो सरकार जाल्यार तुमकां खबरूच आसा हो सरकार फक्त म्हणटा आमी गोंयच्या हितवाक लागून आनी गोंयच्या तरणाट्यांक लागून काम करता पूण तशें कांय ना तशें तुमी पळयलां तशें कांय घडना जर तशें आसलें जाल्यार आयज आमचे जे गोंयांत युथाक लागून इतले प्रॉब्लेम आमचे यूथ जे आमचे तरणाटे आसा ते फेस करचे नासले सो परतून एकदा तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करता आमचे गांवचे आमचे गोंयचे सगळे तरणाटे आसात जे यूथ आसात सो तुमी आमकां सांगचे आमी सदांच तुमच्या वांगडा आसात आरजीबी यूथ विंग आनी आमी तुमच्या वांगडा सदांच आसतले आनी तुमचे प्रश्न सुटले करपाक आमी जाता ते भाशेन आमचे कडेन ट्राय करतले देव बरें करूं एनी क्वेश्चन तुम्ही ज्या स्टुडंट्सांक वचून मेळा वा तेंच्या फॅमिलीक मेळ्ळे आहा स्टुडंट्सांक मेळ्ळे आहा तेंच्या फॅमिलीक वा मेळा तुमी कोण कोण काणकोण वय आमी ऑलरेडी जेन्ना ऑलरेडी सांगलां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान हांव स्वता जर हांव विजीट जालोलो हांव फॅमिलीको उलयलां आनी आमी मॅनेजमेंटा कडेन हे बाबतींत उलयल्ले आनी मॅनेजमेंटान आमकां कितें एक्सप्लेनेशन दिलें आमी तेगे आवय आसले त्या भुरग्याची आवय तिंगा हॉस्पिटलान हाडलेले आमकां हें सांगलें सो तेणी सांगलें की हें सगळें फॉल्स आहा म्हणून कित्याक भुरग्यान ऑलरेडी तें एक्सप्लेन केलें ताका कितें जाल्यार तो भुरगो त्या दिसा 7 कितें घरा पावलो म्हणून आवयन सांगलां आमकां म्हळ्यार इतलो तो भुरगो लेट पावलो आनी तेन्ना भुरगो रडो लागलो घरा कडेन आनी विचारता कित्याक रडपा लागलो तो भुरग्यान सांगलें आपण अशें अशें केलां आसा सो ह्या कारणान लागून त्याच्या मुवमेंटान मागीर तेगे हांवें ते हाडून सावथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान ते एडमीट केलो आनी तेन्ना जेन्ना ते विचारताले कित्याक लागून कशें करून जालें तेन्ना ते डायरेक्टली थिंगसून सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांतून ते पुलिसांक फोन करून तेंचे डायरेक्ट थिंग त्या लेवलाचेर एक्शन घेवपाक स्टार्ट केलें थिंगसून आफ्टर टेकिंग द रिपोर्ट फ्रॉम द चायल्ड आनी तुमी आतां सांगला सो ते कोणाक कितें प्रॉब्लम फेस जाता तुमकां सांगा म्हणून तुमी नेक्स्ट स्टेप कितें घेतले तुमच्या कळयतले तेन्ना तुमी सांगला कोणाक कितें प्रॉब्लम आसा तुमकां सांगचें म्हणून तेन्ना तुमकां सांगतले तुमी नेक्स्ट स्टेप कितें घेतले आमी जे भाशेन आमी लिगल जो सपोर्ट दिवपाक जाय भुरग्यांक जो लिगल सपोर्ट जो मेळना प्रेझेंटली कित्याक भुरगे खंय तरी आवाज काडूं सोदतात पूण तांकां तो सप्रेस जालो आसता कित्याक तांकां तो प्रेशरायज केलो आसता सो ह्या कारणाक लागून जे लिगल डॉक्युमेंटेशन जे लागतले जे ऑलरेडी जे हार्डलिसान जे पोलीस केसीस जाले ते पासून आमी भुरग्यां बाबूर रावन ते ऑलरेडी माटोव पोलीस स्टेशनाचे पासून आमी रजिस्टर करपा लागून आमी हेल्प केलो आय सो हे लेवलाचेर आमी हो लिगल सपोर्ट आमी दर एकल्या भुरग्याक दितले आनी जो भुरग्यां जो प्रेशरायज जाता हो प्रेशरायज जे जाता ते आमी स्टॉप करपाक आमी ट्राय करता कित्याक आमी सदां आयज पासून आमी फाटल्या दिसांनी आयज पासून आमी भुरग्यांक विजीट करीता स्कुलान विजीट करतात भुरगें आमकां पळयता अशें आमकां फेस करूं पडटा म्हणून सो हे लेवलाचेर आमी तांकां लिगल सपोर्ट प्रोवायड करतले अशे टायमार